वाईट दिसता सांगपाक. आज आमी बिचोले ह्या बायपासार आहा. सगळे आमचो विरेन सुरोडकर आहा, गुरू आसा, नदीर आहा, बाकीचे आसा. आयज हो जेन्ना बायपास केलो तेन्ना आयज जर तुम्ही परिस्थिती पळयल्या इतली खतरनाक परिस्थिती ह्या बायपासार आसा. आनी काल हांगा विजय सरदेसाय बाब MLA येयल्लो, तांकां आमी विशय मांडलेलो व्हिडिओ आसा की हो जो बायपास आसा ते हांगाचेच लोक खंय तरी वायट बरें कोणाचे जातले. आनी कितलेशे एक्सिडंट जाले हेचे जे PWDन कितें केलां पळय ते अत्यंत चुकीचे केल्ले आसा. कित्याक जेन्ना बायपास असो करता हातून हायवे जेन्ना जोडटा तेन्ना खंय तरी ताका प्रॉपर ताका 2-3 रस्ते ते सायडीन आसपा जाय. ताका तुमी पळयलें जाल्यार सिग्नल ना. काल सांजचो सुद्दां एक्सिडंट जाला. देवाची कृपा की तांकां एक 2 वर्साचे भुरगेचे आसले, कांय जांक ना. पूण ती गरीब परिस्थिती तेंची आयज. तांकां नुस्त्याचो धंदो करताले, एकट्याची वाटी सुटला, एकट्याचो हात सुटला. आनी आयज हेचेर कोणाचेच लक्ष ना. आयज आमकां हे अशें आयज करचें पडलें. कित्याक जो पर्यंत हे करून दाखयना तो पर्यंत आमदाराचे दोळे उगडना, सरकाराचे दोळे उगडना. आयज हांगाचो आमदार मोठी मोठी भाशणां केल्या हो बायपास ओपन करतना, पूण हेची जी सेफ्टी, लोकांची जी सेफ्टी पळोवपा जाय ती सेफ्टी ना PWDन पळयला ना, आमदारान पळयला ना, कोणी पळयल्ली आसा. हांगा फक्त खेळ चल्ला आमदाराचो कमिशनां कलेक्ट करपाचो. आयज हे आमदाराक ह्या लोकांची काळजी आसपाक जाय आसली. बाबा हे हांगासर फाल्यां कितें जालें जाल्यार कोणाचे लॉस वयतले? ह्या बिचोले मतदारसंघातले किंवा सांखळीचे हांगाच्याच लोकांचे वायट बरें जातले. पूण हेचेर दोन्ही आमदारांनी विचार करूंक ना. आनी म्हणून आयज आमकां हे करचें पडलेलें आसा. आयज ह्या हेचेर आयज आमी CM कडेन मागणी मागता, ह्या आमदाराकय मागणी मागता. आनी हो आमदार केन्नाच अशें तोंड उगडिना. जेन्ना कशें अशे लोकांचे विशय आसता हो केन्ना तोंड उगडिना. हेका जेन्ना कमिशनां खावपाची आसता तेन्ना हो धांवपळ चालू आसता भावाचेर हेची. पूण जेन्ना लोकांच्या जेन्ना जिवाचो प्रश्न आसता तेन्ना हो आमदार केन्नाच भायर सरना. आयज आमी मागणी करता, CM कडेन मागणी करता, आमदारा कडेन मागणी करता. आनी हो प्रश्न असेंब्लीन येवपाक जाय की हेका जो पर्यंत हेका स्पीड ब्रेकर आनी सिग्नल जायना तो पर्यंत हो हायवे इमिजिएटली बंद करपाक जाय. आनी जर हेचेर एक्शन जायना जाल्यार हेचेर जी कितें जिवहानी जातली, लोकांचे जे कितें बरें वायट जातलें तिका पूर्णपणे बिचोलचो आमदार जिम्मेदार आसतलो. आनी जर अशें जालें आनी हेचेर एक्शन घेवंक ना जाल्यार हांव आयज बिचोलच्या आमदाराक सांगता, जर हांगा जर कोणाचे बरें वायट जालें ह्या दोनाय जंक्शनात जाल्यार हांगा पयलीं हांव तेचो हाडून पुतळो जायतलो. की कोणाची चिंता देवचे पयलीं त्या आमदाराचो हाडून हांगा पुतळो जायतलो हें हांव ओपनली सांगता. इमिजिएटली हो हायवे आसा तो बंद जावपाक जाय जो पर्यंत हेचे प्रॉपर सेफ्टी जायना. आयज तुमी हांगा पळयला सगळे रिपोर्टर आसा, गोरवां बसलेली आसा, हांगा बसलेली आसा. आतां म्हाका रातची सगळी गोरवां आसता. ही मोठी हांगा ट्रॅफिक पोलीस खंय गेले? ही केदी व्हडली गाडी जी हांगा पार्क केल्या, ही पार्क करपाची गाडी ही की लोकांक हांगा फोंडान घालपाची हांगा दवरल्या लोकांनी. हेचेर कांयच ना. फिता कापली म्हूण जायना. लोकांच्या आयुश्याचो विचार करपाची गरज आसा. फिता कापता, भाशण दिता, कमिशनां घेता, वयता. बाकी लोक मेले की येता वयतले, हार घालतले वयतले. पूण एका फॅमिलीचो कोण तरी हे जाता, एक फॅमिलीचो कोण तरी मनीस कमी जाता तेन्ना त्या फॅमिलीचेर कितें दुख्ख जाता, त्या फॅमिलीचे कितें लॉस जाता त्या फॅमिलीक कळटा, ह्या आमदाराक आनी बाकीच्या लोकांक कळना. तेन्ना हांव परत एकदां सांगता की हेचेर जे आसा ते इमिजिएटली हो जो हायवे जो आसा तो बंद जावपाक जाय. आनी हेचेर एक्शन जावंक ना जाल्यार हेचेर जे कितें आसतलें, जे कितें हानी जातली तो पूर्णपणे बिचोलचो आमदार जिम्मेदार आसतलो. आनी आयज हांगा आमी हांगा लोकांनी पळोवपाचें बिचोलचे की जागे जावचे. आयज तुमच्या घरांतले खंय तरी आयज कितें तरी बरें वायट जातलें तेन्ना आमी आयज हांकां सरकाराक हांकां अशें केल्या शिवाय हांकां जाग येना. आयज लोकांच्या आयज भितर आयुश्य हें जावपाक जाय. हे करचे पडले ह्या रस्त्यार. आनी हे जर करिना तो पर्यंत ह्या लोकांचें हे जायना. म्हणून ही आयज हांगा करचे पडले. हांगा सिग्नल सुद्दां एक ना. स्पीड ब्रेकर ना तो ना, एक सिग्नल सुद्दां ना. स्ट्रीट लाईट ना, लाईट ना.
हांगा येते व्हडले हे केला लाईट ना फोकस ना हे प्रत्येक जागेर हे करचे पडटा कित्याक हे सगळे न्हिदलेले असता आमदार न्हिदलेले असता मंत्री न्हिदलेले असता जर कोणच लोकांच्या आयुष्याचेर कोणच विचार करिना प्रत्येकाक आपलो बिझनस आणि पैसे कशे हे करपाचे वेळेस ते हांकां पडलेले आसा पिचोले जाल्यार तेच जाल्ले आसा सगळे कडेन आता उठान बस उठान बस उठान मोबाईल तापोक लागलो बसा बसा निघू नका बसा बसा बायपासार आसा हो बायपास जो केला पळय काल एक्सिडेंट जाला त्या मनशान उलयला हांगा स्मशान जावपाचें आसा आनी म्हणून आयज आमकां हो स्टॅप घेवची पडली कित्याक खंय तरी लोकांच्या जिवा मरणाचो प्रश्न आसा आयज हे हायवे करता फिता कापता भाशणां दिता वयता पूण तेच्या उपरांत थंय कितें घडटा हे प्रत्येक परिस्थिती जी आसता ती कोणच पळयना कित्याक प्रत्येक जाणांक आपापले सगळे मेळ्ळेले आसता आपापले कमिशन मेळ्ळेले आसता आनी गोंयान हेच चल्लां आनी म्हणून आयज हो स्टॅप घेवचो पडलो कित्याक लोकां खातीर कित्याक हांगा जीव हानी 100% जातली आनी काली एक्सिडंट जाला तेन्ना हेचेर एक तर हांगा सिग्नल घालचे किंवा ट्राफीक पुलीस रावचो आनी हे जे कितें केलां हायवे जॉयंट हे टोटली रॉंग कित्याक हांगा जर येते व्हडले हायवे 2 जॉयंट करताले ते सायडीक आनी 2 लेनी जाय आसले ते तेंच्यांनी करूंक ना आनी बेगीन बेगीन फिता कापल्या आनी हेचेर आयज हांव सांगता जर हेचेर कोणाची जीव हानी जायत जाल्यार पूर्णपणे बिचोलचो आमदार जबाबदार आसतलो आनी हेचेर जर हांगा कितें वायट बरें जाय जाल्यार हांगा जावं त्या आमदाराचो पुतळो जळयतलो प्रत्येक फावटी कोणाची जीव हानी जाल्यार ह्याच हेच्या रस्त्यार पुतळो जळयतलो हें हांव त्या आमदाराक सांगता आनी हो इमिजिएटली बंद जावपा जाय रस्तो आनी जो पर्यंत सिग्नल आनी हे जायना तो पर्यंत चालू करतलो पुण्यात घे फोटो घ्या काढतो माझी गाडी अशी जाऊ पुण्यात घे फोटो मध्ये पुढे ना पुढे गाडी वयचे ना
जा मातशें जा नदी नदी मातशें जा घे सगळ्यांक घे चला रावा मरे पावस येवचो आलो बेगीन पावस येयचा बेगीन जा पावस येयलो न्ही. तुमची हेच भिजतली पावस येता तेच तुका घेता तिरडी भिजतली. त्या फाटी फुडें घेवंक मेळ. तुकारामाक फाटल्यान घेवंक लाय तुकारामाक फाटी घेवंक. तो भितर बसला बिजी तो तर ब्रेकिंग न्यूज करता. आला ताका ठोकता ए ताका ठोकल्या आदार आहे दुसरी मेळटली गाडी हां हं? ते तो फैक जावला तो म्हणजे बुक करू का दुसरी तो अरे गाडी ए मातशें फुडें पळयात ताका वचोंक दी एक गाडी. ताका वाट दी ताका ठोकचे गाडी मला मातशें फुडें पळयात पुरो नदी फुडें पळया फुडें पळया ए ए ए आतां थंय तिरडी दवर. ए ही दवर थंय जालें. पकडो हां गाडयो चालू आहा न्हू म्हणून.